हाजी हाडसाण भितर येयल्ल्या कारणान ते हाजी सगळ्यांनी सांगिल्लें तशें करून पास जो चड ना जायन ती हाडसाण ती हे डिजॉल्व जावं ना ती इफेक्ट जालें सगळें शेतान आखी टोटल हो दिशी शेत पेडी जालें आनी आज आमी गोरवांचा हाजी ZDO आमकां गोवोरमेंटा कडच्यान आमकां कितें सबसिडी सगळ्या शेतकारांक कित्याक हाजी जायतो शेत रोयपाक जायती मेहनत आसता आनी ती आज हितून पेडी जाली म्हणटकूच न्हू निराशी जाताय पूण हे हाजी गोवोरमेंटा कडच्यान आमकां कितें आदार मेळ्ळो सगळ्या शेतकारांक ती एक लोकांक एक बेनिफीट जातली. सकाळी आमच्या ऑफिसान न्ही पाले तोळे शेतकारांचे एसोसिएशन एज अ चेअरमॅन जो आसा बाब रोकोजीन हेणे एक लेटर दिले की एक म्हणजे खारें उदक येता आनी शेताक खुबशी काबार जाल्ली आसा म्हणजे पिड्ड्यार जाल्ली आसा. सो 2 सुमार तेंच्यांनी लेटर दितात. हांवें फोन केलो इमिजिएटली ताका की हांव येता आफ्टरनून येता म्हटलें इन्स्पेक्शनाक. मागीर तो बरें म्हणून आपल्या MLAकूय सांगता म्हणून आनी 3 सुमार इन्स्पेक्शन करया म्हटलें. सो आतां आमी इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा. इन्स्पेक्शनाक आमकां दिसलेलें आसा की जे कमी उणो पावस ह्या वर्सा खूब कमी पडला त्या पावसाक लागून सलायनिटी जी आसा ती अजुनूय उरलेली आसा. सलायनिटी मागीर हाय टायडाचेर कितें आसा तर भितर येता न्ही शेतान उदक सो ते सायडीच्यान सकयली जी शेतां आसा ती करपोन येवपाक लागली आसा. सो ओनली बिकॉज ऑफ सलायनिटी हे वॉटर. सो हांवें तांकां सांगलां शेतकारांक सगळ्या की डॅमेज आसा पळय क्रॉप त्याचो फोटो मारा आनी आमच्या ऑफिसान एप्लिकेशन फॉर्म आसा तेवूय हांव तांकां दिता. सो एप्लिकेशन फॉर्म भरून दिया म्हणून आमची अंडर शेतकरी आधार निधी स्कीम आसा. आमी 40,000 पर हेक्टराक तांकां दिता. हांगा एक प्रॉब्लम म्हणल्यार आमकां आतां आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी इन्स्पेक्शनाक आतां पयलें ते बरोवन आमची जी शेतां आसलीं ती करपोन गेल्या आनी करपोन गेल्या म्हटल्यार म्हाका दिसता एक खारें उदक जें आसा तें आमच्या शेतान पावलें आनी हे शेतान जी शेतां आहा ती आमची सकयले सगळीं शेतां सगळीं आमची पिड्ड्यार जाल्ली आसा. आतांच आमी पळयलां तुमी तो व्हिडिओ बी काडला आसतलो आनी शेतां सारकी लोकांनी पिड्ड्यार जाल्या. Like, subscribe, and get notified.